निलेश परवार निलेश पवार हांव निलेश परवार हांव ठाणे गांवचो रहिवाशी. माझे राजकारणात एंटर जावचे पयलीं हांव पणजे न्हय ग्रामीण पत्रकार म्हणून पयलीं काम केल्लें आनी ते काम करता करता हांव राजकारणात येयलो आनी ते राजकारणात म्हटल्यार हांव पयलीं पंच जालो, पंच जावन सरपंच. हांव दोनूय टर्म अनअपोज येयलो आनी तेजो सरपंच म्हणून आमी आमच्या गांवांत डेव्हलपमेंटाची कामां केली. जावं तो ग्राउंड आसतलो, जावं स्ट्रीट लायट, इन्सुलेटेड केबल म्हणजे आमकां लायटीचो खरो प्रॉब्लेम जातालो. फुडें तो साथ दिवन आमची बरीचशी कामां करून फुडें सरतलो. भाई आमचो खूप बरो आहा. कोणाच्या एका फोनार फोन रिसीव करता आणि आमकां हो भाई इलोच जाय. सरपंच जावच्या आधी तो एक रिपोर्टर म्हणून काम करतालो. तेन्ना तो सगळ्याक भोंवतालो तेन्ना दिसतालें की कितें वायट जालें कितें जालें तो सदांच सगळ्यांचे हेल्प करतालो. तेणी इतले डेव्हलपमेंट केला आपल्या ठाण्या पंचायतीन, तेका लागून तो एक कॅपेबल कॅन्डिडेट. बरो भुरगो म्हणून दवरलेलो आहा आनी आमकां खबर आहा की तो बरो एक्टिव्ह आहा. हांगाचे विकास जे तेज्या मार्फत जातले ते सगळ्याक समान असो तो भागयतलो अशी आमकां खात्री आहा. भारतीय जनता पार्टी म्हाजेर जो विश्वास दवरला तो हांव विश्वास सार्थक धरतलो आनी म्हाज्या कडल्यान जाता तितली हांव प्रयत्न करतलो. भाजपाची गॅरंटी, सशक्त जिल्हा पंचायत, सक्षम गोय.